आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता। उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज सावन 3 दिसांच्या गोंय भोंवडेर आसतले। ह्या भेटी वेळार धनखड फाल्यां मुरगांव बंदराक भेट दिवपाचे आसात। थंय बंदराचे नवे प्रकल्प देशाक समर्पित करतले आनी बंदर प्राधिकरणाच्या वरिष्ठ अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यांकडेन संवाद साधतले। तशेंच उपराष्ट्रपती बंदराचेर कोस्ट गार्डाच्या जहाजार भारतीय दर्यादेग राखणेच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांकडेन उलोवप करपाचे आसात। आयतारा ते ICAR सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चरल रिसर्च इन्स्टिट्यूटात भेट दितले आनी थंय ते प्राध्यापक वांगडी आनी शास्त्रज्ञांकडेन संवाद साधतले। तशेंच ते राजभवनाक लेगीत भेट दिवपाचे आसात। थंय चरक आनी सुश्रुत हांचे पुतळेचे अनावरण करून आयुर्वेद आनी शस्त्रक्रिया मळार तांणी विशिश्ट केल्ल्या योगदानाचो उगडास काडटले। पावसाळो सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला काल पर्वरे मंत्रालयात आपत्ती व्यवस्थापन यंत्रणा, महसूल खाते, भौशीक बांदकाम खाते, उदकास्त्रोत खाते, वीज भलायकी खाते तशेंच उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांवांगडा बसका जाली। ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, मुखेल सचिव व्ही कांडवेलू तशेंच वेगवेगळे खाते मुखेली आनी अधिकारी हाजीर आशिल्ले। पावसा आदींची कामां करपा खातीर पंचायतींक 35,000 रुपया, बी श्रेणीच्या नगरपालिकांक 60,000 रुपया आनी अ वर्ग नगरपालिकांक दरेकी 1,10,000 रुपया अर्थीक वितरणाक ह्या बसकेंत मंजुरी दिल्या। तशेंच पावसाच्या काळात समर्पित नोडल अधिकारी नेमपाचे निर्देश मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार संबंधीत अधिकाऱ्यांक दिले। गोवा उर्जा विकास महामंडळा वतीन काल मंत्री, आमदार तशेंच जिल्लो पंचायत वांगड्यां खातीर PM सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजणेची म्हायती दिवपाक खासा कार्यावळीचे पणजेंत आयोजन केल्ले। फुडल्या कांय दिसांनी गेडा वतीन गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी ह्या येवजणेचो लाव लाभार्थ्यांक मेळोवपा खातीर खासा शिबिरां सरकार आयोजीत करतले अशी म्हायती ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। गोंयांत सध्या 500 जण ह्या येवजणेचो लाव घेतात। गोंयांत 365 दिसांतले 280 दीस वत आसता। ताका लागून सौर उर्जेचो उपेग करपा खातीर गोंय राज्यांत पोशक वातावरण उपलब्ध आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। शाळा तशेंच घरगुती उपेगा खातीर ह्या येवजणे वरवीं सोलार पॅनल घालपाक जावपी 50% खर्च केंद्र सरकार दिता। आमकां 50% सबसिडी ही केंद्रांतल्यान मेळटा। 300 मेगावॅट हेच्या खातीर 20% सबसिडी कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटाक मेळटा आनी 50% सबसिडी ही एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाकूय मेळटा। आमच्यो ज्यो एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा तेंच्यांनी ही केंद्राची सबसिडी हाचो बेनिफीट सगळ्याक मेळटा, तो सगळ्या जाणांनी घेवचो। आनी आतां पर्यंत आमच्या कडेन जवळपास 500 कंज्युमर जे आसा पळय न्ही, हे ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाले आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी एक बेनिफीट घेवपाकूय सुरवात केल्ली आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 मे दिसा आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियांकडेन आपले विचार मांडटले। म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 122वो भाग आसतलो। लोक ह्या कार्यावळीं खातीर ह्या म्हयन्याच्या 23 तारखे मेरेन आपल्यो कल्पना आनी सुचोवण्यो 1800117800 ह्या क्रमांकाचेर धाडूं शकतात। तशेंच नरेंद्र मोदी ॲप वा मायगोव ओपन फोरमा वरवीं आपले विचार नोंद करपाक शकतात। म्हजी बस येवजणे वरवीं गोंय कदंबा महामंडळ खासगी बसींक कदंबा महामंडळा अंतर्गत घेतले। जे खासगी बस ऑपरेटर इत्सूक आसा तांकां ह्या येवजणेचे अर्ज कदंबा बस स्टँडाच्या कार्यालयांनी तशेंच कदंबाच्या डेपोनी उपलब्ध आसतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक रोहन कासकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या। ह्या येवजणेचो लाव घेवपी खासगी बस ऑपरेटरांक प्रति किलोमीटर 3 रुपयांची सवलत तशेंच वर्सुकी विम्याचेर 30,000ची अर्थीक मजत दितले। हे शिवाय 15 वर्सां उपरांत स्क्रॅपाक काडिल्ल्या 27 वा त्यानपरस चड सिटर आशिल्ल्या बसींक नवी बस घेवपाक 10 लाख रुपया मेरेन अर्थीक मजत दितले अशी माहिती कासकार हांणी दिल्या। गोंयची भौशीक येरादारी सेवा सुटसुटीत करपाच्या हेतान सरकारान 15 मे सावन म्हजी बस येवजण चालीक लायल्या। कदंबाच्या बसीचो पास ह्या येवजणेचो लाव घेतिल्ल्या बसींक लागू जातलो। ताका लागून प्रवास करपी लोकांक लेगीत पास सिस्टमीचो तशेंच स्मार्ट कार्डाचो बरो फायदो जातलो अशें तांणी म्हळां।
गोंय सरकारान 15 मे 2025 ह्या दिसा नोटिफाय केल्ली आसा आनी सध्या ऑपरेशनल आसा. अंडर माझी बस स्कीम जे गोंयचे प्रायव्हेट बस ऑपरेटर आसा तांकां आमी अंडर द बॅनर ऑफ कदंबा घेवन एक सिंक्रोनस बस ट्रान्सपोर्ट गोवान करूंक सोदता. तेज्या अंडर थोडी सिलियंट फीचर्स आसा ते हांव तुमकां सांगता. जो बस ऑपरेटर अंडर माझी बस स्कीम येता ताका प्रत्येक किलोमिटराक ₹3 सबसिडी दिली वतली. प्लस एवरी इयर जो इन्शुरन्स करपाचो आसता कॉम्प्रिहेन्सिव्ह इन्शुरन्स ताका मॅक्झिमम अप टू 30,000 पर्यंत मदत ही सरकार करतली. अँड प्लस आफ्टर 15 इयर्स जेन्ना सपोज तो आपली बस स्क्रॅप करूंक सोदता तर ताका अप टू 10 लाख ही आर्थीक मदत दिली वतली 27 सीटर अँड अमोर बसी खातीर. राय पंचायतीचे उपसरपंच गॉडफ्रे ऑझवर्ल्ड सोजा हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव काल 6-5 मतांनी संमत जालो. रायचे सरपंच मारियो डिसोजा हांणी शेनवारा आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्लो. ते उपरांत रोखडोच सोमारा उपसरपंच सोजा हांकां काडून उडयले. राय पंचायत ही 11 वांगड्यांची पंचायत असून तातूंतल्यान 6 वांगड्यांनी ह्या थारावाक मान्यताय दिल्या. 21 मे दिसा आतंकवाद विरोधी दीस पाळटले. आतंकवाद विरोधी दिसा सकाळी 11 वरांचेर सचिवालयांत आयोजीत कार्यावळीत भारताचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या फोटवाक मुखेल सचिव फुलाहार घालतले आनी सचिवालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक आतंकवाद विरोधी सोपूत दितले. कतारांतल्या दोहा शारांत जाल्ल्या संवसारीक टेबल टेनिस चॅम्पियनशीप फायनल सर्तीत भारताची दिया चितळे आनी यशस्विनी घोरपडे हांणी बायलांच्या दोट्टी सर्तीच्या प्री क्वॉर्टर फायनलींत पावल घाला. हवामान खात्यान फुडले 3 दीस राज्यांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 3 दिसां खातीर अलर्ट जारी केला. 23 मे मेरेन हलको पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंयांत पणजेत चडांत चड तापमान 34.2 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.